घराघरांनी आणि गांवांनी आणि तशें पळोवंक जाल्यार बाजारपेठीन जेन्ना चवथीची उमेद चालू आसा तेन्ना ती उमेद फक्त थंय कशी रावतली, ती उमेद गांवांनी रानांनी पावपा जाय आनी ती उमेद सद्या रानांनी कशी पावल्या ती दाखोवपा खातीर आमी आयिल्ले आसा निरंकाल वाठारांत. ज्या लोकांक निरंकाल वाठार हो नवीन तांचे खातीर बेतोडेच्यान कशें यो फोंडेच्यान बेतोड्या आनी बेतोडेच्यान फुडें दाबाळ वटेन वता आसतना हो गांव पडटा निरंकाल. निरंकाल वाठारांत कांय भुरग्यांनी आपली उमेद रानांनी पावयल्ली आसा चवथीची. ती कशी पावयल्या, गणपतीक तांणी वंदन कशें केलां हें सगळें जाणा जावन घेवपा खातीर आमी आयिल्ले आसा निरंकाल. हांगा कशें येवचें जाल्यार घुंगुरो आजो देवस्थानाचेर तुमकां पॅड मेळटले. पॅड आयडेंटिफाय करपाक इजी, कारण थंय तुमकां ध्वज दिश्टी पडटले आनी थंयच्यान जी वाट वता ती सुमार 200 मिटराचेर गेल्या उपरांत अशा जाग्यार पावता जंय चवथीची उमेद फक्त गांवांत आनी बाजारांत न्ही जाल्यार रानांनी आनी तळपांनी आनी ज्या जाग्याचेर हरशीं लोक खूब कमी प्रमाणांत येतात त्याय जाग्यांनी पाविल्ली आसा. आमचे बरोबर आसा गितेश गांवकार, एक कलाकार आनी ताजे वांगड्यांनी हें तयार केलें आसा. गितेश, ह्या एरियेक निरंकाल म्हणटा. हय. आनी तुमी केला ते लँडस्केप आर्ट आमी सतत 3 वर्सां जालीं करता हें आर्ट. 3 वर्सां जालीं करता. पयलीं आमकां व्हरून दाखय. आमी वतले हांगच्यान गितेशा बरोबर वतले आनी पळयतले लँडस्केप आर्ट तांणी केला ते फाटले 3 वर्सां आनी दीस वूड गो इन टू वर्ल्ड रिकॉर्ड मे बी ऑर एटलिस्ट एशिया रिकॉर्ड टू बी वन ऑफ द बिगेस्ट गणपती, सगळ्यात मोठो गणपती म्हणून रिकॉर्डान वचपाक शकता. 22 मीटर इंटू 15 मीटर आसता. 22 मीटर बाय 15 मिटराचो हें आर्ट तांणी केल्लें आसा. हाजी फुडली तुमची आमी उत्सुकताय वाडयत रावतले आनी मागीर दाखयतले. सो सद्या आमी कांय डिटेल सांगिना. आमी बरोबर गितेशाचे वतले आनी वतले त्या जाग्याचेर जंय हें आर्ट तयार जालां. आमी पावले सद्या त्या जाग्याचेर जंय तुवें लँडस्केप आर्ट केल्लें. आतां हो जागो सिलेक्ट करता आसतना कित्या खातीर होच जागो सिलेक्ट केलो? एक म्हणजे हाजेर कोणाची मालकी हक्क ना? मालकी हक्क ना आसून आनी आमकां आर्ट करपाक एक लेवल जागो जाय, तसो तो चूज करून आमी बरो ज्या जाग्यार पळोवन बरो दिसतलो तसो चूज केलो. आनी हें कितें केलें हांगा पयलीं कितें करता? अदरवायज जेन्ना आर्ट करना तर ह्या जाग्याचेर कोण कितें करता? खेळटा? हांगा पयलीं आमी अशें खेळटाले, क्रिकेट खेळटाले पयलीं क्रिकेट खेळटाले. आतां बंद जाला. आतां सद्या पण आतां वयर ग्रावंड आसा आमचो. ग्रावंड जालो आनी हो ग्रावंड बंद जालो. सो आतां तुमी चवथीच्या दिसांनी करता? हय. फाटल्या 3 वर्सां करता तुमी? हय, हें 3रे वर्स. पयले वर्सा कशें तकलेन आयलें की बाबा आपूण ह्यो असल्यो गजाली करप म्हणून? अशेंच कित्याक आमचे सगळे आसा सपोर्टर्स, हे फ्रेंड्सूय सपोर्ट करता आनी हांव पयलूच्यान ड्रॉइंग काडीत आसा. मागीर अशेंच चिंतून येयलें की एक आर्ट करचें म्हणून. ती महाराष्ट्रान एक व्हिडिओ पळयल्ली आमी. महाराष्ट्रान पयलीं एक पोरू पयले वर्स पयल्ली व्हिडिओ. तिणी विठ्ठल केल्लो असोच. मागीर आमच्याय मनान येयलें की आमी अशें करचें म्हणून, गणपती करचो म्हणून. मागीर तेन्नाच्यान. ओके, पयलीं तूं आमकां मेळय तुज्या सगळ्या साथीदारांक, फ्रेंडांक, आनी नंतर तांचे कडेच उलोवया आनी तुजे कडेन उलोवया जाणा जावन घेवपा खातीर की तुका आतां कितलो त्रास पडटा पासून, कितलें डेडिकेशन आसा, कितलो वेळ लागता, ह्यो सगळ्यो गजाली जाणान. पयलीं मेळय आमकां मित्रांक. सगळे जाण आर्टिस्ट काय तूंच एकटो आर्टिस्ट? हांव ड्रॉइंग काडटा आनी मागीर ते काम पडटा फूल सपोर्ट करता हांव. ते तुवें ड्रॉइंग काडलेले प्रमाणे ते मागीर तुका मदत करता. सो ह्याचो डायरेक्टर तूं? सगळो डायरेक्शन तुजें? हय, डायरेक्शन आनी सगळें मेळून काम करता. सगळें
म्हयने लागले व- हे कंप्लीट करपाक कितले म्हयने लागले? 5 दीस 5 दीस लागले. हय. 5 दिसान केले तुम्ही? हय. 5 दिसाक गणपती तसो 5 दीस करपाकूय गणपती. ओके, पयलीं मेळटले. तुजें नांव कितें सांग? माझे नाव गौतम बोरकर. गौतम बोरकर. हांगासरलो तेजो वांगोडी हां, ताजो फ्रेंड, फ्रेंड. ल्हानपणा फ्रेंड. ल्हानपणापासून म्हटल्यार आमचे गांवचे म्हटल्यार एकीकडे एकीकडे वाढले. वाडले एकीकडे. ओके, तर पयलीं आमी जाणून घेया प्रत्येकाची आयडेंटिटी, म्हणजे कोण कोण तो. कारण तुजें नांव सांग. माझे नाव शेखर खांडेबरकर. शेखर खांडेपार. तू थंयच रावून सांगलें आतां. शेखर मार्केटिंगान आसता, कंपनीन एका मार्केटिंग करता, हिंदुस्तान लिव्हर ची मार्केटिंग कंपनी बरोबर आसता. ओके. माझे नाव किरण गावकर. किरण गांवकर हो होमगार्ड ना सेक्युरिटी गार्ड खोल्ले आसता. ओके. आकाश सतरकर ITI केला. ओके. ओमकार गांवकर. ओमकार गांवकर हो बरो रांदपी खंय, आनी रांदपा बरो हुशार खंय. तूं आवड आसा. आतां प्रोफेशनूय करपा मेळटा कॅटरिंगाचें. हाजी चवथीची ऑर्डरी बी आसा? ना आतां नासता सध्या. सद्या ना, सद्या घरात रांदपाचें. ओके, जाले नेवऱ्यो बी? हय हय. ओके, बरें. धीरज गांवकर. धीरज गांवकर. धीरज कितें करता तूं? कामां वयता. हय, खंय कामाक वता? UB कंपनीन कामाक वता. युनायटेड ब्रेवरीसान काम करता धीरज, बेतोडेचो. ओके. आनी ब्रह्मदेव खारवी. हांव होमगार्डान आसता मडगांव टावनात. मडगांव टावन पुलीस होमगार्ड ब्रह्मदेव खारवी. आनी तो आपल्या फावल्या वेळान करता. ड्युटी ऑफ बी मागुना तूं हेज्या खातीर. सुटयो बिटयो घेवना, वेळ मेळटा तेन्ना येवन हेल्प करता. आनी ओके, आतां तुमकां मेळिल्लें आसा. सो अशें डायवर्स. हाजें सगळ्यान म्हत्वाचें म्हणजे प्रत्येक जाण खंयच्या तरी प्रोफेशनान, डायवर्स प्रोफेशनान आसा. असो न्ही की सगळेच पुलीस किंवा सगळेच आणि मार्केटिंग. 3-4 भुरगे आसा पूण ते आतां कामाक गेल्ले. तांचे नांवूय घेतले आतां, ते कामार गेले म्हणटकच. विद्देश गांवकर, रोहित गांवकर, सुभाष शिलकर, राजकुमार यादव आणि नरेश वेळीप. नरेश वेळीप. हे 5-6 जाण जाले आतां. शुभम मडवयकर, शुभम मडवयकर. हे सगळे मिळून तुमी करता. राजेश कोळमेकर आणि सिद्धेश गांवकर. राजेश कोळमेकर आणि सिद्धेश गांवकर. गांवांत खूब फावटी मनशाक फर्स्ट नांवान वळखता, सो आडनांव याद करपाक वेळ लागता न्ही. हाका गौतमूच म्हणून वळखतले, मागीर लोकांक मागीर याद करची पडटा. आनी इट इज ब्युटी ऑफ द विलेज. कारण खुबशे जाण आडनांव पयलीं याद दवरता आनी ताजेरसून तूं खंयचो, तूं कितें करता. गांवांत इतलें आसता ल्हानपणा पासून की गौतम म्हटल्यार कळटा कोण गौतम तो. ओके, सो बॅक टू ह्या आर्टाचें. हो आर्ट करपाचें सगळ्यान पयलीं ताणें सांगलें गितेशान, तेन्ना तुमी फकाणां मारलीं की आमी खेळपा सोडून त्या ग्रावंडार वचून हो कितें आर्ट करपाचें, काय तुमी धरलें सिरियसली कितें करपा जाय म्हणून? ना फकाणे अशें धरना की फर्स्ट टायम बाबा तेणी सांगलें की फर्स्ट टायम गोंयान अशें केन्ना केल्लें ना. आजून मेरेन आमचे हितून जाल्यार दिसोना खंय केल्लें अशें. फक्त आमगेलें इन्स्पिरेशन म्हणल्यार महाराष्ट्रान थोडे करताले आनी तेंच्यांनी करीत येयल्लें आसा म्हणून आमी अशें चिंतलें की करपाचें. तेणी सांगलें न्ही. पयल्या वर्सा केलें तुमी? पयल्या वर्सा केल्लो आमी. आनी मागीर गांवचे लोक खूश जाले काय? गांवचे लोक विचारताले कितें करता रिस्पॉन्स आमकां बरो मेळ्ळो. बरो रिस्पॉन्स. हय, बरो रिस्पॉन्स मेळ्ळो म्हणून आमी चल हें करुया, अशें कंटिन्यू दवरुया म्हणून आमी परत आतां ही 2 वर्सां केली. हे 3रे वर्स आमचें. 3रे वर्स. हय. आतां चवथीच्या दिसांनी मागीर लोक हांगा येवन पळोवन वता? हय, लोक खूब येता. लोक खूब येता. हय हय. फामाद जाल्या तुमी ऑलरेडी आसा तशें, पूण आतां तितलें नाशिल्लें. म्हटल्यार आतां आमकां पब्लिसिटी जाय आशिल्ली. आतां करुया. हय हय. ओके. हय. सो आमी अपील करता लोकांक की चवथीच्या दिसांनी एक दीस काडा. एक दिसूय काडपाची गरज ना, अर्द दिसूय काडल्यार जाता. निरंकाल पॅड आसा. ते पॅडा कडल्यान गुंगराचो पॅड आसा. गुंगर आजो पॅड म्हणून बरयल्लें दिसता तुमकां. थंयच्यान जो रस्तो वता तो डायरेक्ट व्हाळा कुशीकच्यान वचपाचो सरळ आनी पावतले. पळय त्या मदीं कितें अपील करता ताणें पब्लिसिटीचें म्हटलें म्हणून ते जाणा जावन घेवपा खातीर. सो सुरवात खंयच्यान करता? हांव आर्टिस्टाकूय विचारता, सुरवात खंयच्यान करता? एक प्लॉट आयडेंटिफाय केलो, फुडें कितें? मेजरमेंट काडटा पयलीं आमी. मेजरमेंट बॉक्सीस मार्क करता, परफेक्ट आर्ट येवपा जाय म्हणून. आनी मागीर अंदू आमी कितें केलां, अंदू फक्त जे आउटलायन आहा तितलेच ग्रास दवरले आनी बाकीचे सायडीचे ग्रास आमी कट करून काडला. फर्स्ट टायम केल्लो तेन्ना आमी
सायडीचो ग्रास दवरलेलो हा आनी भितरले कट आउट करून काडलेलो. ओके सो तुम्ही ग्रासान गणपती कटआउट केल्लो फर्स्ट टाइम. फर्स्ट टाइम. आता तुम्ही गणपतीतल्यान ग्रास कटआउट केला, हय उलटे केला एक. उलटे केले. ओके आता खंयचे इझी करपा. फर्स्ट टाइम केल्ले ते इजी कारण ते कट आउट ते तितकें नाशिल्लो. आतां आमकां सगळे एंटायर भायले आमकां एरिया कट करची पडली. एरिया कट करची पडली. सो तितून मातशे आम्ही काय व्हिडिओ पळयले तुमचे, तातून तुम्ही पोरू म्हाका दिसता कलर बी घातलेले. हय, ते स्टोनाचो केल्लो आमी. हा. एक 15 दीस गेले कलर घालपा. ना फातर हाडपाकूच फातर न्हंयच्यान. हाडपाक आनी हा तुम्ही न्हंयचेर न्हंयच्यान वचून फातर हाडले. स्पेसिफीक ते न्हंयकूच आसता न्ही ते फूल हे आसता ते हा असे बेश्टी फातर घालनाशिल्ले न्हंय कडले ते न्हंयचे घेतलेले. ते सोदून हाडचे पडटाले जाय तसले. हा एका 15 दीस म्हणजे मोठे मोठे आसले जे असे मिडियम सायज Medium आसा ते size चॉईस चे. करून हाडचे पडटाले. हा ते हाडून मागीर तेका मागीर ते सारके सारके डेकोरेट arrange करून करून मागीर ते पेंट मारून मागीर पेंट मारचो पडलो. हय. So हे फावटी तुम्ही सारको एनवायरमेंटल गणपती दवरला. इको भायले फ्रेंडली काय ना. तसोच केला. हा. इको फ्रेंडली गणपती. आणि हाका मागे हे सुरू करता पळय न्ही ते 5 दीस लागता कंप्लीट जावपा खातीर. एज पर काम जाता पोरू- डिझायन आसा ते- ते प्रमाणे. पोरू 4 दीस किती लागलेले अंदू 5 दीस लागले. करू मातशें. अंदू कितले दीस लागले. अंदू 5 दीस. 5 दीस. हय. दिसाची कितले वरां येवन काम केलें हांगा. दिसाचें म्हणल्यार कोण आसा तेणी येवन काम केलां. ना, नाजाल्यार ते- कोण स्पेशल तेजे खातीरूच अशें रावना. थोडे कामाक वयताले ते फ्री जाताले तेन्ना ते येताले. कोण सेकंडा सेकंडा वयताले तो सांजो वयतालो सकाळी काम करतालो. ओके सो आपली Off time. ड्युटी सोंपोवन येवन हांगा हय, येताले हय, काम हय, करताले. हय. ऑफ टायमार. ऑफ टायम. आणि तुमचे हाजें नांव कितें मंडळाचें नांव बी दवरलां. नांव बी काय दवरुना. ना म्हटल्यार आमची उमेद अशी आशिल्ली आतां की- दवरता जाल्यार मागीर सांग आमी ते घालुया. हा, बरें. कळ्ळें. बरें. सद्या उमेदी मंडळ म्हूण दवरपा मेळटा. उमेदीन सुरू केल्ले तशें गजाली. जाता. ना ना मागीर दवरा तुमचें युट्यूबार नांव. आसा आमचे व्हिडिओ लास्ट युट्यूबार व्हिडिओ. सो जांकां पळोवपा जाय फाटल्या वर्सा कितें जाल्लें हय, ते हय. युट्यूबार वचचें पडटलें. हय. माझे चॅनल आसा गितेश गांवकर. गितेश गांवकराच्या युट्यूबार चॅनलार गेल्यार मेळटा. मेळटा. ओके नांव कितें चॅनलाचें. माझेच नाव आसा नांव channel चे. गितेश गांवकर हय. घातल्यार मेळटा. हय. GITESH. GEETESH हा ते इम्पॉर्टंट ना दुसऱ्या गितेशा कडेन पावले. GEE TESH गितेश गांवकर GAON KAR KAR गितेश गांवकर घातले की हे व्हिडिओ पळोवपाक मेळटा. ओके लोकांचो रिस्पॉन्स कितें आसता हांगा जेन्ना येता लोक म्हणजे जे फाटल्या वर्सा आयले तांचे रिएक्शन कितें आसता.
प्रत्येकाच्या मनात जाता बाबा कोण तशे न्यू करपाक भुरगे तयार जाता अशे पूण पळयतकर बरें दिसता लोकांक किंवा म्हणजे पयलीं अशें कोण करनाशिल्ले आतां भुरगे इल्ले फुडें सरता कितें तरी एक वेगळें कितें तरी करपाक सोदता हेच लोकांचे मातशें रिस्पॉन्स बरो मेळटा हय हांगा राखपाक बसचें पडटा तुमकां गोरू आयले जाल्यार गेले ना ना, तशें तशें जाल्यार अजून काय जावना राखपाक अशें स्पेशल अशें कोण रावना नॉर्मली गोरवां येता वयता प्रॉब्लेम ना तसो. गोरू येता तर देवा कृपेन प्रॉब्लेम ना हय ना आतां बरें काय कसलो प्रॉब्लेम जालो ना सगळं चल्ला बरे भशेन सद्या हांगा राखपाची गरज ना काय करपाची गरज ना म्हणजे चवथीच्या दिसांनी तुमी हांगा आसता अशी आसता आता कोण म्हणल्यार येता. आतां कोणी फ्रेंड सर्कल येयले पळोवपाक येता म्हटल्यार कोणी. पळोवपाक येयले जाल्यार आमी येता हांगा दाखयता तांकां दाखयता आनी हय. वता. लोकांक कशें कळपाचें की हांगा कशें येवपाचें म्हणून तुमी बोर्ड बीड मारता वाटेर अशें कितें ना, आतां बोर्ड मारतले आमी म्हटल्यार तो लास्ट 2 इयर्स बोर्ड मारून मारूनाशिल्लो. अशें कोणाक विचारून विचारताले येताले. तांकां एक ते डायरेक्शन दिताले अशें आमचे कडेन वचपाचें ना जाल्यार अशें कोणी आतां कोणी सोयरे जाय येयले तांकां हाडून अशें हाडून दाखयताले ओके हो गणपतीचो पॅटर्न डिसायड करप एक म्हत्वाची जबाबदारी आसता कारण खूब हेवी पॅटर्न करपाक मागीर तो करपाकूय प्रॉब्लेम जाता सो पॅटर्न तुवें कसो डिसायड केलो की आपण होच गणपतीचो पॅटर्न करतलो म्हणून पॅटर्न म्हळ्यार गुगलाचेर सर्च करून गुगलाचेरूच काडलेलो आमी तो पॅटर्न मागीर लास्ट इयर तितलो ना तेज्या फर्स्ट इयर केल्लो तो तितलो डिफिकल्ट नासलो आमी अंदू चिंतलें की अंदू मातसो एक्स्ट्रा वेगळो करुया म्हणून आतां पोरूच्या गणपती आनी अंदूच्या गणपतीन फरक कितें आसा पोरूचो गणपती म्हणजे पोरू फातर लावन हे फातर. केल्लो पेंट तो जाल्लो आसा पूण पॅटर्नान फरक कितें आसा पोरू केल्लो ते गणपती कशे फाटीर फूल आशिल्ले दसणा फूल बी तशें आशिल्ले तकलेक हा. फुलां. तकलेक फूल आशिल्ले दसण हां दसणा फूल बी दाखयल्ले आतां ना ना हो डिफिकल्ट काय इजी केला ह्या फावटीचो हो डिफिकल्ट हो आसलो difficult आनी आसा. पुरो असतो स्क्वेअर आसलो हो मातसो आमचो म्हणजे area चड आसा. एरिया हो 22 मिटर लांब आसा हां पोरू कितलो आशिल्लो पोरू 15 15 वाडयत आसा तुमी हा तेजे पयले वर्स 10 आशिल्लो बारीक हा. आशिल्लो 12 आशिल्लो 10 मीटर बाय 12 मीटर 10 मीटर बाय 12 आशिल्लो फर्स्ट इयर हा, मागीर मागीर 15 बाय 12 केलो 15 आनी बाय आतां 22 बाय 15 केलो 22 बाय 15 केलो करता वाडयत आसा कॉन्फिडन्स वाडटा तुमचो करपाक आनी शकता रिस्पॉन्स आमकां तसो मेळ्ळो की बाबा उमेदूय तशी येयली की करपाचें हां रिस्पॉन्स वाडयत तसो आशिल्लो न्ही बिगर द बॅटर हय. लोकांक पळोवपाक बरें पडटा पण आतां एक प्रश्न हांव ताकाय पयलीं विचारतालो की हांगच्यान पयलें तुका फ्लॅट दिश्टी पडटा हय हाजी खरी ब्युटी वयल्यान पळोवप द्रोणांतल्यान पळोवप हय. तुमी लोकांक वयल्यान कशें दाखयता व्हिडिओ थ्रू व्हिडिओ आमी सगळ्या शेअर करता न्ही हा. नाल्यार ड्रोनानूच पळोवचें पडटा तेका हांगासर काय हें ना आमकां सो व्हिडिओच्या थ्रू पयलीं द्रोणान पळोवन उमेद हय. जाली की तो खंय आसा आनी कसो आसा तो पळोवपाक हांगा येवपाचो हय. हय हांगा फक्त आयल्यार तुमकां तो अदमास कळपाक मातसो फाटीं फुडें जाता न्ही हय अदमास येना तितलो तसो सारको स्ट्रक्चर सारको मेळना मेळना पळोवपाक सो बेजिकली द्रोणान म्हणून तुमी एक व्हिडिओ काडला दिसता कमिंग सून बी म्हणून हय हय हां एक व्हिडिओ काडला तुमी हय सो भुरग्यांनी फक्त हांगा रावून जंगलान रावून आपले आर्टूच न्ही जाल्यार टॅक्नॉलॉजी यूज करतात ते तांणी एक व्हिडिओ काडला जाचे खातीर आमी एक्चुअली हांगा पावले कमिंग सून म्हणून फाटले 2 वर्साचे गणपती तांणी ड्रोनांतल्यान शूट केल्या आणि नंतर तांणी सांगलें की दीस इज कमिंग सून आतां सून म्हळ्यार 30 तारखेक हय 30 तारखेक व्हिडिओ अपलोड करतलो 30 तारखेक व्हिडिओ अपलोड करतले पिक्चरा भशेन मरे तुमगे रिलीज सारखे न्ही
सो चवथीच्या पयलीं व्हिडिओ अपलोड करतले हय आनी तेच्या पयलीं करप ना. ओके. आनी लोकांक मागीर उमेद हाडून मागीर लोक हांगा येतले. अशे कितले लोक येवन गेले, अशें कितें हिशोब बी दवरला तुमी? ना तशें काय दोन ना गर्दी येता आसता? लोक येता येता लोक. लोक येता. रिलीज जाली की मागीर एकदां कळ्ळें सगळ्यांक की केला म्हणून. आतां चडशे लोकांक खबर ना केला म्हणून. थोडे हा. नेमक्याच कित्याक लोकांक अर्द खबर आसा. कित्याक चालू केलें बंद केलें कोणाक खबर आसना हांव केलात काय ना तें. आं. व्हिडिओ सगळं सगळं वेगळेंच जाता घातलें म्हणटकीर न्यू कशें जालें ना आतां लोक चिंतताले केला काय करूं ना कोणाक खबर आसना. आतां कळटलें. आतां काय आतां कळटलें. आमी व्हिडिओ- सांगलें की हा. कळटलें. तें केला म्हणून. मागीर लोक येता कमिंग रोखडे समोर व्हिडिओ हे केला न्ही, तेजेरूच लोकांक कळलें बाबा कितें तरी आतां चेंजीस कितें तरी आसतले आनी हेंचो फुडें गणपती केला. सो तुमी रिवील मागीर लास्ट मिनीट करता. हय उमेद सामकी शिगेक न्ही, हय म्हणजे सामके तेंगशेर म्हणटा तशें सारके हायटीचेर Suspense व्हरता type. न्ही. सस्पेन्स कंटिन्यूज. ओके. आमी वील टेक वी वील वायंड अप, बट बिफोर दॅट एक फोर्स आसा आमचे बरोबर आसा चंद्रकांत सामंत, हांगचे पंच मेंबर, जे भुरग्यां फाटल्यान सदांच आसता आनी एनकरेज करता. चंद्रकांत बाब फक्त देव बरें करूं. एक म्हणजे तुमचे गांवचे भुरगे आनी पयलीं म्हणजे कॉंग्रॅच्युलेशन, तुमी चवथे फावटी काय पांचवे फावटी निवडून चवथे आयले? फावटी डिफरंट वार्डांतल्यान चवथे फावटी निवडून आयला. डिफरंट वार्डांतल्यान चवथे फावटी निवडून आयल्ले आसा. ओके. सो हे भुरगे उमेदीन हें करतात. तुमचो सपोर्ट आसता लोकांचो, तांकां कांय फायनान्शियली सपोर्ट जाय पडटा, ताचे परस मोरल सपोर्ट चड जाय पडटा की तुमी फुडें चला आमी आसा अशें दाखोवपा खातीर. ते म्हणटा की गांवचे लोक आमकां भरपूर सपोर्ट करता. रुपेश बाब, तुम्ही विचारलेल्या प्रश्नाचं उत्तर दिवचे पयलीं हांव पयलीं म्हणजे तुका आनी तुजी टिमीक आनी तुज्या चॅनलाक थँक्यू म्हणटा. कित्याक तूं वेगळ्या वेगळ्या गांवांतल्यान वचोन जे भुरगे फुडें सरता तांकां तूं मोटिवेट करून आज खंय तरी तांकां जगार दाखयता. म्हणून तुका थँक्यू. आनी निरंकाला येवन हो शूट केल्या बद्दलूय तुका थँक्यू. तुवें विचारलें की मोटिवेशन हें हांव जे भुरगे म्हाजे कडेन कितें कामाक येता नाल्यार कितें करता तेन्ना हांव तांकां चालूच म्हणजे आमचे बाकीचे पंच धरा नाल्यार पंचायत धरा ही आमी मोटिवेशन हें करीत चालूच आसता आमगेलें. तेजेर म्हणजे कितें येता तांकां ना म्हणना ते चला फुडें या आमी म्हणटकच त्या हिशोबान आमगेलें काम चालू. ह्या गणपतीचे बद्दल तुमकां जेन्ना कळ्ळें करता 3 वर्सां पयलीं कळ्ळें आसतलें, हय हय. आनी ताजेर थोडे रिएक्शन्स आशिल्ले की तुमकां दिसता कशें दिसता ना मनाक? पयलो गणपती जेन्ना कितें केल्लो तेन्ना तोय बी हांवें एक दीस तेंगेलो ट्रेलर जो तुमी आतां तेणी काडला त्या हिशोबान हांवें पळयल्लो आनी तेजे वयल्यान मागीर कोणी केलो कितें केलो अशें म्हणून जेन्ना हांवें म्हागेलें विचारलें तेन्ना हे सगळे म्हाजे गांवचे भुरगे करता हो म्हाका तेन्ना जाणीव आयली. आनी त्या हिशोबान मागीर कोणी जे म्हाजे कडेन आयले कितें तांकां चला फुडें सरा तुमकां कितें बाबा फाल्यां लागलें जाल्यार आमी आसा हें हांवें तांकां एक मोटिवेशन दिल्लें आसा. ओके. हय. नंतर ताणें कंटिन्यू केलो. तुमकां दिशिल्लें हे भुरगे कंटिन्यू करतले म्हणून काय 1 वर्स उमेद आनी सोंपली अशें म्हणून? ना पयलीं म्हणटालो हांव एकाले करून पूण तेंची ती उमेद पयली जायत न्ही जाल्यार कंटिन्यू आनी फुडें कंटिन्यू करतले अशें दिसता म्हाका. कित्याक आज आमच्या ह्या निरंकाल गांवांत भरपूर टॅलंट आसा. आतां गितेशा सारको तेणी तो जे आर्टिस्ट काडटा ते जर तुमी पळयचे न्ही जाल्यार इट्स ब्युटिफूल. म्हणजे तेणी एक आमचें जिम आसा जिमांत भितर तेणेन हें काडला की तो बॉडी बिल्डर न्ही रे बॉडी बिल्डर कसो बॉल आर्ट काडटा तो. बॉल आर्ट आनी इतलें सुंदर काडलां की खरो एक बरो आर्टिस्ट असो हेजेर तेजे दिसून येता तेजे वयल्यान त्या हेजेर. म्हणटकच अशे भुरगे आमगेले कोण जे फुडें सरता ते गेले आमगेले सदांच सपोर्ट आसतलो. सरकारानूय तुमकां दिसता की असले जे प्रकार आसा ताका पब्लिसिटी दिवची, लोकांक अपील करचें की येवन पळया अशें म्हणून आनी हाका थोडी तरी मान्यताय दिवची. फायनान्साचें उलयना आमी, फक्त मान्यताय की बाबा असल्यो गजाली गोंयान आसा हे 4 लोकांक सांगचें. हय बरोबर ते जावंकच जाय. म्हणजे कशें आसा खंयचेय भुरगो जो आतां गांवांतलो फुडें सरतलो ताका खंयच्यान तरी पार्टिकलाक जाता आमी दिले आसा तितून सरकारा वतीन जर मातसो ताका जर पार्टिंबो कसो मेळ्ळो जाल्यार तेट इज वेल एंड गूड न्ही, तांकां बरें तांकां बरें पडटलें. बरें ओके. देव बरें करूं. Yes, तुमी thank you, चवथीच्या तयारेंतल्यान तुमकां हाडलें Okay, म्हणून. thank you. आनी परत एकदा बिफोर वी वायंड अप आमी मेळटले गितेशाक लास्ट रावंड. गितेश ओमकार हे 2 नांव म्हाका सामके पाठ जाल्ले आसा. गितेश ऑफकोर्स इज अ मेन हिरो. गितेश हो वॉल आर्टूय करता, हय वॉलाचेर पेंट करता देवळांनी देवळांनी सगळें करता. घरान बी कॉन्ट्रॅक्ट घेता आमी पेंटिंगाचे. पेंटिंगाचे. हय. सो आर्ट इज युअर प्रोफेशन. Yeah. म्हणजे आर्टांतल्यानूच तुगेले हे जाता उदरनिर्वाह म्हणटा तसो न्ही. आज पयर तेणी ग्राउंडार विराट कोहली काडला ग्राउंडार विराट कोहली वॉलार. वॉलाचेर हे सांगू ना नाल्यार तेय करपा मेळटाली एक पासय. परत एकदा येतले आमी एक्चुअली कारण आमी जेन्ना म्हणटा तेन्ना लोक आमकां यादूय करून दिता की बाबा तुवें तेन्ना सांगिल्लें ती पासय करतलो म्हणून करुना म्हणून. सो नेक्स्ट टायम गॅरंटीड चवथी नंतर परत गितेशाक मेळटले तेजे वॉल आर्टा विशयी पासय करपा खातीर. कारण
गोंयान आमी भोंवता आसतना अशे खुबशे टॅलंट आसा जे वेगवेगळ्या जाग्यांचेर शिंपुडलेले आसा. तांकां लोकां मुखार हाडप ही आमची जबाबदारी आनी आमी त्याच जबाबदारीन ही पासय सिरीज सुरू केल्या. आनी चवथ म्हटलें की सगळ्यांक उमेद येता, तशी म्हाका आसा उमेद आनी म्हाज्या तोंडारसून तुमकां दिसतली तशी प्रत्येक जाणांक तितलीच उमेद आसा, कारण चवथ हो सगळ्यांत मोठो सण आमचो गोंयकारां खातीर. सो देव बरें करूं गितेश आनी तुमी बी ऑल द बेस्ट. चवथी दिसांनी येतले आमी परत एकदां कितें कवर करपा खातीर. सो तर गोंयकारांनो तुमकां गोंय आपयता, कारण गोंय जर तुमी पळोवना जाल्यार गोंयांत रावून गोंयकार म्हणटा आसतना 2 फावटी चिंतचें पडटलें. जर तुमी निरंकाल खंय हें लोकांक विचारचें पडलें जाल्यार चिंता की तुमी गोंयांत रावून तुमकां गोंयूच खंय आसा तें खबर ना म्हणून. आनी जर तुमी हो गणपती पळोवना जाल्यार तुमची चवथ तर जातली, पूण तुमच्या चवथीन एक मायनस आसतलें की निरंकाला भुरग्यांनी केल्लो गणपती तुमी पळोवना अशें जातलें. सो तें जावंक दिवं नाका. हांगा येया, निरंकाला येया आनी स्वता गोंयकारांक तोखणाय करा, गोंयच्या भुरग्यांक तोखणाय करा, कारण हे आमचे गोंयचे भुरगे दीस रात काम करून आपलें काम दररोजचें काम आसतनाय कुशीक ते हे वेळ काडून हे काम करता. सो तुमी पळयतात पासय ऑन युअर फेवरेट वेबसायट www.goanewsup.com. चॅनल पार्टनर्स आसा RDX गोवा आनी प्रोडक्शन पार्टनर्स आसा प्रसाद देशपांडे मेंटॉट, goabalin.com. कीप वॉचिंग.